पारसेतील 4 वर्षीय आरव नागवेकर या बालकावर बेळगाव येथे यशस्वी शस्त्रक्रिया करण्यात आली। जन्मतः त्याचे हृदय उजव्या बाजूस असल्यानं त्याच्यावर तातडीनं उपचाराची गरज होती। बेळगावमधील तज्ञ डॉक्टरांच्या पथकानं शस्त्रक्रिया करून हृदय डाव्या बाजूस योग्यरित्या स्थापित केले आहे। या संपूर्ण उपचाराचा खर्च मांद्रेचे आमदार जित आरोलकर यांनी उचलत सामाजिक बांधिलकीचे उदाहरण घालून दिले। सध्या बालकाची प्रकृती स्थिर असून कुटुंबियांनी आमदारांचे आभार मानलेत। आम्ही कोणाक कितेंच सांगूंक ना आनी अशें दिसलें की कोणी मागले आनी दिवंक ना आनी आमकां वायट दिसतलें। पूण खूब लोकां कडेन मागूनय पयलें पूण कोण आमकां पावोंक ना। पूण जीत भाई कडेन गेले तेन्ना तेणी आयकून घेतले आमचे सगळे, आमच्या भुरग्याचो प्रॉब्लेम आयकून घेतलो आनी आमकां हेल्प करपाक ती तयार जाली। आमकां खूब बरें दिसलें, मातसो धीर येयलो। आमी फुडें सरले तेची ट्रिटमेंट करपाक आनी आयज आमच्या भुरग्याची जी स्थिती सुदारली ती फक्त तांकां लागून। आमी तेंचे उपकार हे आयुश्यभरान केन्नाच विसरचे ना आनी खूब खूब धन्यवाद जीत भाई। आम्ही कन्सर्न दोतोरांची भेट घेतली। दोतोराकडे आम्ही उलयले, दोतोरांनी सांगले की ऑपरेशन सक्सेसफूल जालें। आता सध्या पेशंट ICUन आसा आनी 1-2 दीस तो उरपाची म्हणून आमकां दुसऱ्या कडल्यान आयकून तशेंच बालकांक सुद्दां आतां खूब बरें दिसता। तांकांय मातसो एक धीर येयल्लो आसा आनी त्यामुळे म्हणटा की आमचे जे आमदार जीत भाई आसात ते अनेक बरी कामां करीत असतात। ह्या फुडेंय ते करतले अशी अपेक्षा करूया। हॉस्पिटलान येवपाचं कारण म्हणजे आमच्या पार्श्याचो तावडेवाड्याचो प्रशांत नागवेकर हेचो झील आहा, तेका झिलाक खूब आजारान ग्रस्त आसलो, त्याच्या हार्टाचो प्रॉब्लेम आसलो। त्या खातीर आमी आयज बेळगांव येयल्ले आसात। बेळगांव आमी तेची विचारपूस केल्ली, डॉक्टरांक मेळ्ळलो आसा। डॉक्टरांनी तेचें ऑपरेशन सक्सेसफूल जाल्लेलें आसा आनी 1-2 दीस ICUन आहा तो 2 दिसांनी ताका डिस्चार्ज भायर काडटलो, वॉर्ड जनरल वॉर्डाक शिफ्ट करतले। ते खातीर आमी आयज येयलो ते आमी एक कारण खातीर आमचो जीत भाई आरोलकर, मांद्रे मतदारसंघाचे आमदार जीत भाई आरोलकर हेंच्यांनी तांकां एक खूब मोठी मदत केल्ली आसा आनी ते मदतीक तेंचें ऑपरेशन जाल्लें आसा आनी तेच्या भुरग्याचें आयुश्य हे आनी ताका एक परत एक आयुश्यान जगपाक एक ताका सपोर्ट केल्लो आसा। ते खातीर जीत भाईचें खूब अभिनंदन करता आमी, कारण आमच्या एक उतरान तेणी हे तांकां इतको सपोर्ट करून ताका जो आयज हॉस्पिटलाचो जो खर्च आहा तो तेणी केल्लो आसा। प्रत्येका कडेन खूब आसता पण दानत दिवपाची कोणाक हे ताकद नासता। ती दानत आमच्या जीत भाई आरोलकर, मांद्रे मतदारसंघाचे आमदार हेणी तांकां हेल्प करून आयज तेंचें ऑपरेशन बेळगांव हरियान हॉस्पिटलान केल्लें आसा आनी तेचें सक्सेसफूल जाल्लो आसा।